4 वर्षाच्या स्वतःच्याच भुरग्याचो खून करून कूड बॅगेत घालून पळ काडपाचे घडणूक गोंयांत घडल्या। ह्या सगळ्या घडणुकेचो पुराय नियाळ घेल्यार आंगार कांटो उबो जाता। त्या वयल्यान त्या निष्पाप भुरग्याक कित्याक मारलो आसतलो, त्याचे कितें फिल्ले आसतले, तिका आपल्या 4 वर्षाच्या भुरग्याक कित्याक मारचो पडलो, ती बायल कोण, असले जायते प्रश्न तकलेत घुंवतात। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी। आयच्या ह्या खाशेल्या रिपोर्टान तुमचे स्वागत। ही घडणूक शिकेरे कानोळची। बेंगुरांतली सुचीना सेत ही बायल आपल्या 4 वर्षाच्या चल्याक घेवन गोंयांत आशिल्ली। खरें म्हटल्यार गोंयांत लोक एन्जॉय करपाक येतात, मात ही बायल वेगळेच हेतू घेवन गोंयांत आशिल्ली। ती बायल 6 जानेवारीक शिकेरे हांगा हॉटेलांत देवली। तिच्या वांगडा 4 वर्षाचो भुरगो आशिल्लो। ती एक दीस गोंयांत रावली। 8 तारखेक ती हॉटेलांतल्यान भायर सरली, मात भायर सरतना एकलीच आशिल्ली। तिने हॉटेल सोडले उपरांत हॉटेलाचे कामगार रूम साफ करपाक गेल्ले कडेन रुमांत रक्ताचे डाग दिसले। दुबा येतकूच हॉटेलवाल्यांनी पुलिसाक कळयले। आता खरी इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जाली। PI परेश नायक आनी DYSP विश्वेश करपे हेणे आपली सगळी यंत्रणा कामाक लायली आनी तिका कर्नाटक हांगासल्या चित्रदूख हांगा धरली। तर सगळ्यात पयली सुचीना सेत नेमकी कोण हे तुमी पळयात। सुचना खंय माइंडफुल AI लॅबाची CEO, तिचो AI स्टार्टअप। 8 तारखेक ती बेंगळूर वचपाक भायर सरली, मात भायर सरली तेन्ना ती एकटीच। ती हॉटेलाच्या कावंटरार आयली। तिने हॉटेलवाल्या बेंगळूर वचपा खातीर एक टॅक्सी जाय म्हणून रिक्वेस्ट केली। तेन्ना हॉटेलवाल्यांनी तिका सांगले की टॅक्सी वचपाक परवडचें ना म्हणून, तुमी विमानात चलात। मात कोणाक खबर तिच्या मनात काळे आशिल्ले। तिने टॅक्सीचीच रिक्वेस्ट केली। त्या उपरांत सुमार 30,000चे भाडे म्हणून टॅक्सीवालो तयार जालो। तिका टॅक्सीत बसयली। त्याची सगळी बॅगां गाडयेक घालतना एक बॅग जड लागले। जड म्हणून सेक्युरिटीन विचारले जाल्यार तिने कपडे म्हणून तिचे उत्तर। त्या उपरांत प्रवास सुरू जालो। ती चित्रदुर्ग पावता मेरेन हे वाटेन पुलिसांनी आपली सुत्रां आलेली। PI परेश नायकाक दुबाक येतकूच त्याने टॅक्सी ड्रायव्हराक फोन केलो आनी तिच्या वांगडा भुरगो आसा काय विचारले, जाल्यार ती एकटीच आशिल्ली। मागीर PIन कोंकणीन उलोवन ड्रायव्हराक लागींच्या पुलीस स्टेशनांत व्हरपाचे निर्देश दिले। तिका चित्रदुर्ग पुलिसांनी ताब्यात घेतली। ते उपरांत दोन्ही सायडींतल्यान पुलिसाचो तपास सुरू जालो। तिका भुरग्या विशयी विचारले जाल्यार तिने मडगांवां एका फ्रेंडागेर दवरला म्हणून सांगले। पुलिसांनी तेज्या कडल्यान पत्तो घेतलो, मात तो फेक एड्रेस आसलेलो। ते उपरांत SP नितीन वाल्सनान तिचो बॅगाचो तपास करपाचो म्हणून निर्देश दिले, जाल्यार तिच्या बॅगात 4 वर्षाचो भुरग्याची कूड सापडली। कलंगूट पुलिसांची टीम तिका हाडपाक भायर सरली। मंगळारा सकाळी तिका घेवन गोंयांत पावली। चौकशी सुरू केली तेन्ना कळ्ळें की घोवा वांगडा घटस्फोटाची प्रक्रिया आनी भुरग्याच्या ताब्या खातीर वाद आशिल्लो। वाद्या वयल्यान खंय खून। सुत्रां सांगता ते प्रमाण भुरग्याचे उशे धरून तेणे खून केला अशें कळोन येता। खुना उपरांत तिने आपलोय आत्महत्या करपाचो प्रयत्न केलो। तिची हाताची नाडी कापली। तिचे रगत रुमांत पडलेले। मजगती तिका 3 दिसाचो आता सद्याक रिमांड मेळ्ळा आनी कलंगूट पुलीस फुडली चौकशी करतात। हो रिपोर्ट पळयतना प्रत्येकाक वायट दिसले आसतले। एक तुटलेल्या संवसारा वयल्यान एक निश्पाक भुरग्याचो खून जालो।